तर तूं आतां इतले तुवें सगळें सांगलेलें आहा तर 2027 इलेक्शन कशें पळयता कित्याक आतां जवळ जवळ एक वर्साहून कमी गांवगी उरला आतां कितें संदेश दिवंक करता माझे लोकांक पयलीं पासूनच आव्हान आसा की तुमी भायर सरा. तुमचेर अन्याय जाता तो बेश्टोच तुमी इलेक्शनाक कितें घेवन खावन रावनाका, भायर सरा. कित्याक हो तुमचो अधिकार आसा. आमीच ह्या चोरांक हाडटात हांगा आनी थंय बसत करता सगळे काबार करपाक लागून. पण लोकांनी एक 27 म्हाका एकूच संदेश आहा की 27 हांकां घरा धाडपाची गरज आसा. हांवें कितलींच आतां 2-3 वर्सां जालीं हांव सांगत आसा 27 हांकां घरा धाडपाची गरज आहा. तेंच्यांनी जंगल दवरलें ना, फुटीर जमीन दवरली ना, शेतां दवरली ना, लोकांची भाटां बेसां दवरली ना. लोकांची घरां दारां सगळीं काबार करून सगळ्या वाटेन हेंच्यांनी पाड घातला. 27 हांकां घरा धाडपाची गरज आसा. आनी जो पर्यंत आमी 27 हांकां घरा धाडचे ना आसा पळय आमचे 75 हेंच्यांनी काबार केला. 100% काबार करून हे आमकां भिकेक लायतले. आनी ते दिल्लीकारांच्या पोटान सगळे घालतले आनी हे उठतले आनी खंय वयतले. कित्याक हांकां गोंयचें पडोंक ना, हांकां गोंयचें अजिबात पडोंक ना. आनी एक आनी एक लास्ट प्रश्न येता. तुमी जाणा पेडणेचो जो माजी आमदार आसा आनी BJPचो हो आमचो बाबू आजगांवकर तेणें तर संपूर्ण अशें सगळ्या आमदारांक सगळ्यांक चोर म्हटलां. अशें कित्याक म्हणटा तो? कित्याक लोक ताका सांगता आसतले तुमी आमदार चोर मरे म्हणूनच तेणें काय रॉंग म्हणूंक ना. एक घरचो आयर कहो न्हू सरकाराक घरचो आयर खुबशे घरचे आयर आसा. हे मिराबागचे घरचे आयर न्हू ते कोण आमचे तेंचे काँग्रेसच्या लोकांचे का आम आदमीच्या लोकांचे? हे BJPचेच मरे. हो घरचो आयर न्हू, सगळे घरचेच आयर. कित्याक जाणा तुका एक सांगता हांकां कशें आसा खबर आहा मरे, हांकां आपल्याच लोकांक काबार करपाच्या. तो आमचो तुळशीदास हांगासरलो वास्कोचो सांकवाळचो ताका सुद्दां पळयना. ज्या हेजे वयलो पदा वयलो काडून उडयलो ताका ते हाडले खंयचे ती आमची खंयचे तरी हे हाडले पळय तेंच्यांनी ते 780 फ्लॅट हाडपाक लावून इजा काय कितें हाडले ते प्रोजेक्ट हाडलो ते प्रोजेक्ट हाडलो ते ताका थंयसर हे केला. ताका थंयसर काबार करपाक चिंतले. म्हणजे ताका तुळशीदासाक मारलो. तुमचो मनीस तुमकां दूख ना वयल्यान ताका आसूं रे समज रे हे रे ते रे मायग्रंटान मारलो हां तुमी तांकां पावर दिलो अशें जालें ना. हे तुमी सगळे सोंसून हे केले काय ना असले हे सरकार करता. म्हणून ह्या सरकाराक घरा धाडपाची चड गरज आसा. आनी लोकांनी हे 27 दाखोवंक जाय. हेंच्यांनी पयलो उत्सव केले कितले उत्सव केले हेंच्यांनी. ते उत्सवाक खंयचे पयशे मोडटा हे सगळे काबार करपाक उठलेले आहा. हेंच्यांनी कांय आमचे दवरलेले ना. म्हणून प्लीज आनी प्लीज हांव लोकांक सांगता की 27 हांकां काबार करपाची चड गरज आसा. म्हाज्या न्हू अनुभवाचे चीफ मिनिस्टराचे तुमकां सांगता. 1995 हांव फर्स्ट कॉन्सुलर आनी तुमकां सांगता म्हाज्या वाड्या वयल्या लोकांक वार्ड नंबर 7 वास्कोन एथलेट एरिच्या लोकांक घेवन तांकां अत्याचार करता म्हणून त्या लोकांक घेवन हांव 96-97 हांवें फर्स्ट मोर्चा व्हेल्लो. तेन्ना चीफ मिनिस्टर प्रताप सिंग राणे आसलेलो. हांवें मोर्चा व्हेलो गोंयभर. म्हाका हेवटेन फोंड्यासून हांव भितर सरत काय, खंयसून दोलांपालसून हांव भितर सरत काय अशें म्हणून सगळ्या वाटेन म्हाका पुलीस राखूंक रावताले. आज मोर्चा काडटात सगळ्यांक घेवन. दारान एकट्यान मोर्चा काडला आनी कापास्ताचो मोर्चा काडलो. वर्ल्डाचो फर्स्ट मोर्चा आसलेलो तो सेक्स वर्करांक घेवन उगडास दवरा. पण आज पर्यंत सुद्दां प्रताप सिंग राणे जेन्ना तेज्या उपरांत सुद्दां ते खुर्चीर आसले आमकां वांकडे नजरेन पळोवंक ना नाका जाल्ले कितें आमकां म्हणूंक ना. दुसरो आमचे चीफ मिनिस्टर आसलेले दिगंबर कामत जेन्ना चीफ मिनिस्टर आसलेले हांव बायलांक 50-50 100-100 बायलांक घेवन मडगांव तेच्या घरा कडेन वयताले. आनी एकूय उतर ना चीफ मिनिस्टर आमच्या दिगंबर कामतीन आमकां ना त्या बायलांक दिवंक ना म्हाका केन्ना उगडास दवरा. ताका म्हणटात चीफ मिनिस्टर आनी हो आसा चीफ मिनिस्टर. हो लोकांक न्ही हे करपाक येयला, खुर्चेचो धमकी दिवपाक येयला, खुर्चेचो घमंड जाला. दिगंबर कामत तारा येयला म्हणून कळ्यार एकदां तो वेर्ना पावल्लो. ताराक सांग राव आपूण येता आनी येवन सगळ्यान पयलीं आमकां बायलांक आपयली भितूर आनी आमच्या प्रॉब्लम ओके
जालें तुजें काम जालें अशें म्हणून नाल्यार अशें म्हणूंक ना तूं कित्याक घेवन येयलें गो हे सगळे कितें अतिरिक्त एफर्टींग हें नाका जालें अशें तशें म्हणून केन्ना उतरां दिवंक ना तांकां खरेंच आजूय तांकां सॅल्यूट करून दिसता रवी बाब तेणें सुद्दां बरो एक निर्णय घेतलो सगळ्या गुंडांक पंडांक सगळ्यांक भितूर घातलेले पूण कायद्याचो हें हाडलो चीफ मिनिस्टर म्हणटा ते अशें आसूंक जाय अरे प्रजा कडेन जर तूं सारको रावना तूं आनी कसलो रे तूं आनी कसलो तुका आनी चीफ मिनिस्टर म्हणपाचें हय रे तुका आनी चीफ मिनिस्टर म्हणपाचें तुका कांय ना तुका खुर्चेचो मत मारला आनी त्यो सगळे प्रॉपर्टी घेतल्या पळय तेजो तुका मारला मत ताकाच लागून अशें जाला कसो मत जालो की असो जावंक लागता कळ्ळें न्ही हो काय ना ही गरमी तूं पयलीं स्कुटरीन भोंवपाचो मनीस न्हू रे अचानक तुका सगळें तुज्या पदरान पडला पळय तो जाला तुका मत आनी ताका लागून कोणाकूय कसलीय उतरां दिता तूं